हांव न्हू पीटी टिचर पण हेडमास्तर जाल्या म्हणटकूच भुरग्यांचो जो रिपोर्ट आसता न्हू तो रिपोर्ट सांगपाक तुमकां येयला. एक रिपोर्ट आसा तो आमच्या पप्पूचो आमचो रिपोर्ट पळय आसा 7 वर्सां पळय पप्पू आमचो खुर्चेर बसलो तेजो तुमकां रिपोर्ट सांगता. आनी रिपोर्ट कसो आसता तुमकां खबर आहा, इस्कोलाच्या भुरग्यांचो ज्या रितीनी रिपोर्ट सांगूंक जाय म्हणून हांव पीटी टिचर हेडमास्तर जाल्या पळय ती येयल्या. कारण कितें, आमच्या पप्पू आमकां सांगता 7 वर्सां काडली खुर्चेर बसोन अशें झेत मारता म्हणून तेका तो घमंड जाला पळय तो मातसो सांगपाक गेला. पप्पून आमच्या न्ही तुमकां खरें सांगू, पप्पून आमच्या 7 वर्सां कशीं काडली हें तुमकां आमकां सांगता. सगळ्यान पयलीं हांव तुमकां सांगता, हें सांगतना न्हू तुमकां भिवपाची गरज ना. हांव पळय तुमकां हें सांगता, तुमकां अजिबात भिवपाची गरज ना. कळ्ळें तुमकां न्ही. आमचो पप्पू पळय आहा हेणें 7 वर्सां कशीं काडली थोडक्यान तुमकां सांगता. चड व्हडलें घेवन बसना. एक गजाल आसा, भिवपाची आमकां गरज ना. मागीर तुमकां खबर आसा म्हादयी व्हेल्या आई म्हजी आई तेणें पळय एग्जामीक 7 वर्सान कितें केलां तें मातशें तुमकां सांगता. आई म्हजी म्हादयीक आई म्हटली आनी शेजाऱ्याक व्हरोन विकली. रिपोर्टान तेजें हेंय बी आसा 7 वर्साच्या झेतान. मागीर अशें आई म्हाजी करोडो पयशे आईक लागून मोडले पण आईक परतून हाडपाक तेका जमलें ना. परत मागीर तुमकां खबर आसा गोंयान ह्या 7 वर्सांक क्रायम खंय पावयलो, आवय 100% तेका मार्क मेळ्ळे. आमच्या पप्पूक 7 वर्सां क्रायम अशें करून वाडयली पळय 100 पैकी 100 मार्क तेका पडले. इतले तुमकां सांगता त्या खुर्चेर बसलेले प्रताप बसलो, रवी बसलो, दिगू बसलो, विली बसलो, अशे खूब जाण कोण त्या खुर्चेर बसले. पण आमचो पप्पू बसलो पळय असो कोणूच 7 वर्सां भितर इतले हे पळय घडले ते कोणेच ना. प्रताप 25 वर्सां बसलो पण केन्नाच अशें उलोवंक ना. पण आमचो पप्पू उलयता. पप्पूक जेणे ह्या खुर्चेर बसयला पळय तेजो सुद्दां हेणें तेज्या भुरग्याचो तेजो विलेवाट लावन सगळे कुशीक काडले. पप्पूचे तुमकां थोडक्यान म्हणजे आमचे बायलांक लागून पळयना सिद्धी नायकाचे आजून कांय जायना. सिद्धीचेच सो कितलीं भायलीं बायलां येतात जी कोणाक अशें रेप जाता. 7 बायलांचो मर्डर जाल्लो तेजोय कांय पत्तो लागूंक पप्पूच्या रिपोर्टान तेंय ना. मोर्चा कितले आसा तुमकां खबर आसा. ह्या पप्पूच्या 7 वर्सान पप्पून मोर्चा कितले काडूंक लायले. लोकांची रस्त्यार एक्सिडेंट जावन कितले मेळे. मागीर आमचे जळून लयराई आयक 6-7 जाण मेले. रस्त्यार स्मार्ट सिटीन 5 जाण मेले. पेडण्या वयता त्या रोडाक कितले जाण मेले. म्हणजे मरपाची जी संख्या आसा ती वेगळी आसा संख्या आनी ही संख्या वेगळी आसा. तुमकां खबर आसा ह्या तेजे 7 वर्साच्या काळान हेणें पळय हें वाडयलां. आनी तुमकां खबर आसा आतां कितें जालां तें हे इतले जॉबाचे स्कॅम तुमकां खबर आहा. साखळेचे मॅडमींक वाचोवपाक लागून पुजा आज्या अप्सरांक सगळ्यांक भायर काडली आनी साखळेच्या मॅडमींक 400 करोड पोचोवपाक दिले. तुमकां खबर आहा ह्या 7 वर्सांक अशें खंयच्याच प्रतापान रवीन दिगून हेंच्यांनी काम करूंक ना तितलें काम आमच्या पप्पून केलें. पेमल्यान आमच्या केलें. हो आमचो पेमलो आहा पळय झेत मारता पळय हांवें 7 वर्सां बरें काम केलें म्हणून. तुमकां खबर आसा कला अकादमीन 80 करोड गेले 80 करोड चडूच गेले. आतां युनिटी मॉलाचे 25 करोड गेले तेंय खबर आहा तुमकां. कॅसिनोचो इतलो पयसो आहा वयल्यान तुमकां तेंय आसा. कोणाक पयशे सोडपाचे पळय कशा रितीने आपली दादिका बटवा लागीं करपाचे पळय तेंय तो वेवस्थीत करता. तुमकां खबर ना 60 स्कुलां बंद गेलीं. प्रतापान कितलीं स्कुलां बांदलेलीं. त्या आमच्या दयानंदान कितलीं स्कुलां बांदलेलीं. हेणें 60 स्कुलां बंद केलीं. ते पॅरा टिचर पळय आहा तांकां सगळ्यांक पॅक केले. बालवाडी टिचरांक पॅक केले.
सगळ्यांक ह्या 7 वर्सांत लोकांक रस्त्यार कितले हाडले, झगडी कितली लायली, क्रायम बरो दिसान दीस वयर व्हरोन दवरलो. अशें करून न्ही ह्या पप्पून 7 वर्सां काडली आनी झेत मारले. पयर ज्या दिसा पाडव्या दिसा हांवें 7 वर्सां बरी काडली म्हणून सांगू नाका. टाक करून तुका सांगता, म्हाज्या गाडयेचो स्टँड गायब. म्हाज्या गाडयेचो स्टँड गायब आनी हांव सबंद दीस स्टँड सोदता पळयलें जाल्यार खंय कोणी तरी म्हाका सांगलें, बाये तुज्या गाडयेचो स्टँड पुण्या पावला आनी पुण्या तो लायलो म्हणून. आमच्या पप्पूक तो स्टँड लायलो म्हणून. मागीर कोणें म्हाका सांगलें, आगो तुमची GMC आसतना पप्पू स्टँड लावपाक थंय कित्याक गेला. तुका खबर ना, कोरोना वेळार हेंच्यांनी जायत्या लोकांक अशें करून मारले. कोणाची किडनी काडली, कोणाचे हार्ट काडले, कोणाचे आनी कितें काडलें आनी खंय खंय पार्सल केलें पळय आनी कोणाक जबरदस्ती मारले. ते सगळे भूत रावल्या. GMCन ते सगळे भूत रावल्या. थंय जर हांतरुणार पडत जाल्यार कशें जातलें तुमकां खबर आहा न्हू. तेंच्यांनी येवन बुड्डिले जाल्या. म्हणून स्टँड गाडयेचो घेतलो, पुणा गेलो, पुणा लायलो आनी येयलो. आतां स्टँड लायला, सीट केन्ना लागतले, सीटूय बी लागतले. पप्पूक सीट लायले की पप्पू त्या सिटार बसोन घरा कडेन पावलो. आनी मागीर त्या सिटार बसोन रावपाचें पप्पू आनी कांय करपाचें ना. पप्पूक हांव सांगूंक सोदता, पप्पू तुवें मरे 7 वर्सां काडली न्हू, झेत पळय मारलें, पूण कोणाकूच मरे असो स्टँड बसोवंक नासलो. तुका स्टँड बसयलो, तुजी दिश्ट मरे तूं कांच लागली असो मरे घमंड पळय केलो. ती बरी गजाल न्हू. आतां तूं पप्पू हांगा पुना वचून तो स्टँड बसयला पळय, तो गोंयान कळत म्हणून पुना वचून बसयला. आनी तुज्या जायत्या लोकांनी आमकां सांगोनी ताका स्टँड बसोवंक ना, बेश्टेच अशें दुखतालें म्हणून. कांय ना, आमकां खबर आहा कित्याक आमच्या गाडयेचो स्टँड नाच जाला आनी तो स्टँड खंय बसला तोय आमकां खबर आहा. आसूं पप्पू, भिवपाची गरज ना, आमी सगळीं तुज्या फाटल्यान आसा. भिवपाची अजिबात गरज ना. कितें आहा मरे, काप्रेश्वर, बोगदेश्वर, सांकवाळ्यो हे सगळे राखणदार गोंयचे आहा पळय, ते सगळे लागले तुज्या फाटी. ताका लागून तुका एक स्टँड बसयलो, तो बी गोंया भायर व्हरोन. गोंयान आनी किटकीट नाका तुजी म्हणून उडास दवर. प्रॉपर्टी घेवन दवरल्या पळय, ते आतां सगळे देव काडटले. कितें आसा मरे, पच्च्यो करतात तुमी राखणदाराच्या गोंयच्या. म्हणून त्याला हें अशें चल्लां. काय आसा, दिसता तशें नासता आनी म्हणूनच जग फसता. खंयसून येवन बडी बसत सांगपाक जायना रे पेंबल्यो. ओ पेंबल्या.